सोंपलेल्या फ्रांसिस गेब्रियल फर्नांडीस हाच्या आत्म्यान मीस पेटयता इपोल फर्नांडीस, एर्मेलिना आनी डायगो फर्नांडीस हाच्या आत्म्यान मीस पेटयता विक्टर फर्नांडीस, आमचे सुटले भुरगे क्लॅरिया आपलो सवनाचो दीस मनयता, ताचे पासत आनी ताच्या कुटुंबा पासत मागुयात आनी ताचेर आशिर्वाद करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे आमीन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सगळ्यांक आसूं. मोगालिश्टानो, आयज बागयोन दुमींग हाची परब आमी समजता. बागयोन दुमिंगान एक संस्था घडोवन हाडली डॉमिनिकन्स पाद्रींची, आनी हे संस्थे वरवीं चड करून शिकोवंक भुरग्यांक पाद्रीपणाचे तयारी करतात आनी भर भरभर करून ताणें ही संस्था घडोवन हाडली. डॉमिनिकन पाद्रींक पासत आयज मागता आसतना तो एक व्हडलो भोक्त आसलो बागयोन आंकवार मारयेचो. आयज सोमवार सायबीण मांय कडेन आमच्या सगल्या कोर्सां पासत आमी मागुया. हे पवित्र रितीन हांव ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचें दूख धरून देवा कडेन आनी एकामेका कडेन भोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर परवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागयोन सदांच वार मुगे सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो तुजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर परवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावून सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. प्रार्थना. सोबीच्या बाबा, बागयोन दुमिंगान आपले शिकवणेन आनी उर्बेन तुजे पवित्र सोबीक खूब मोलादीक आदार दिलो आनी तिची सेवे खातीर आपली मोठवाशी संस्था घडोवन हाडली. तुज्या स्वताच्या ह्या श्रेश्ठ घटनाराचे विनवणेन आमची काळजां भारताच्या स्वताचो मोग वाडलो आनी त्याच स्वताचो उस्वाड हेरांक पावून आमकां उर्बेवंत कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तोच खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्यापणान जियेता आनी राजवच्या सासणाच्या सासणान. त्याच्या पुस्तकांतल्या वाचन सर्वेस्पोर म्हजो देव अणुबागतान आसा तो आनी कोणीच मरो ना. तो पवित्र देव न्हय तूं सर्वेस्पोरा तुवें हे करचे केल्ली नितीची हातयारां आनी कास लावचे पडो कशें तिका तीर करून दवरलाय. तुज्या निर्मळ दोळ्यांनी खोटेपण पळोवंक जायना आनी तशें जुलमाचेर तुजे नदर घालूंक नजो. मनीस जर वतेपट जाल्यार कित्याक म्हूण तूं पळयत रावताय. आपणा पासत अदीक प्रमाणीत आसा ताका खोटो मनीस गिंता तेन्ना तूं कित्याक ओगो रावताय. दोर्यांतली मासली जाळी पोरी आनी दोनी आशिल्ल्या जिवाण्या पोरी तूं मनशाक वागयताय. हो लोक सगळो आपले गोराक पातळटा
तांकां आपले जाळे ओडून हाडटा, आपल्या पागेलांक एकठांय करता आनी असो आपूण जितलो मूड मुर्तोडटा. हे खातीर आपले जाळे ओडून भेटयता आनी आपल्या पागेलांक धाप घालता. कित्याक तांकां लागून तो सुस्त जियेता आनी पोटभर जेवता खाता. काकलुटी विणें राष्ट्रांचो जीव काडून तो आपले जाळ कांबोनासतना रिती करीत रावतलोय. पारांत हांव उबो रावतलों आनी कोर्टांत पारो करतलों. तो म्हाका कित्याक सांगताय आनी म्हजे घराण्याक कसो जबाब दिता तें पळयतलो. तेन्ना परमेस्परान म्हाका असो जबाब दिलो, तुजें दर्शन बरोवन दवर आनी पोरन्यान तें सुडसुडीत गांवचे पाटीचेर बरोवन दवर. हें दर्शन आपल्या नेमलोल्या काळार तें शांतीक पावतलेंच. तें फटोवचें ना. कालाव करूंक यें जाल्यार तरी ताची वाट पळयत राव. तूं चुकोनासतना येतलोच, जाचो आत्मो प्रमाणीक न्हय ताका तो चुकतलें, पूण प्रमाणीक मनीस आपल्या विस्वासपणान जियेतलो. देवाचें उतर. देवाचे गोड उपकार. जाबाब, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्पर तूं कधीच साणिनाय. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच साणिनाय. पळय, सर्वेस्परा सासणी शिंवासनार बसलाय. सुबेक ताणी आपली सदन मारल्या. नितींतल्यान तो करतले संवसाराची तोडणी. प्रमाणीकपणान करतल्यांक राष्ट्राची मजगूती. जाबाब, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच साणिनाय. जुलम भोगतल्यांक सर्वेस्पर कितलो जावन आकांताच्या वेळार ताचे खूब जावन. जीं कोण तुज्या नांव वळखतात तीं सदांच तुजेर विस्वास दवरतलीं. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच साणिनाय. जाबाब, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच साणिनाय. सर्वेस्परा सैनीक ठिकाण केला. ताका गितां स्तोत्रां गायता. ताचो विचार करतल्यांक राष्ट्रां मदें बडबड करता. जो वितरांतल्या रोगतांतले फारीकपण घेता. ताका दुर्बलांचो उगडास आसा. ताची बोब तो विसरचो ना. जाबाब, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच साणिनाय. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताक मरणाचो बोस केल्लो. शुभ वर्तमानाचे वरवीं ताणें जिवी वापयलें. अरोबाक पोरजोळटेल्या सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सगळें आसूं. मातृका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. कोण एकलो दादलो जेजू सोदशी आयलो आनी ताचे मुखार सरपटून ताणें म्हटलें, सायबा, म्हज्या पुताची काकूट कर. ताका मरलूक जाला आनी तो चड कश्टवता. सबार फावटी उज्यान आनी उदकान तो पडटा.
हांवें ताका तुज्या शिसांत सोडशी व्हेलो पूण तांच्यान ताका बरो करूंक नजो जालें. तेन्ना जेजून प्रतिपाल करून म्हटलें, ओ विस्वाशी आनी खोटी संस्थायी, कितलो वेळ म्हूण तुमचे सोयशी हांवें रावचें? केन्ना पर्यंत हांवें तुमकां सोंसची? ताका हांगा म्हजेशी हाडात. आनी जेजून ताका बोबाट करतोच देंवचार ताचे वयलो भायर सरलो. तो भुरगो तेच घडयेक बरो जालो. मागीर जेजू सोयशी कुशीन येवन शिसांनी विचारलें, ताका भायर घालूंक आमचे कडेन कित्याक घडलें ना? जेजून तांकां सांगलें, तुमचो बोवाड उणो देखून. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, सांसवाच्या कोण्याक येदो तुमकां बोवाड आसत जाल्यार ह्या दोंगराक तुमी म्हणटल्यार हांगा थांव थंय वच आनी तो वेतलो. तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाल भयणी भावांनो, आयज जेजू आमकां भारता विशीं कांय वस्तू सांगता. पयले सुवातेर जेजू म्हणटा, आमी ताचेर आवाड करूंक जाय. न्हय कित्याक आमकां कोण कसल्या वस्तूंची गरज, पूण तो आमचो देव म्हणून. आनी जेजू देव जाल्यार सदांच आमचें बरें तो आवडटा, आमकां बरें दिवंक सोदता. दुसरे सुवातेर जेजू म्हणटा, भावार्थ थोडोय आसल्यार आमच्यान देवा कडेन कितेंय मागूं येता आनी देव आमकां तो दितलो. खरेपणी जेन्ना आमच्या जिवितांत आमी जेजूच्या नांवान कितेंय मागत जाल्यार जरी तर तें म्हाका बरें म्हज्या जिवितांत आनी जरी तर ती देवाची खोशी देव म्हाका दितलो. होच आमचो भावार्थ आयज जेजूचेर वाडोय म्हूण ह्या दिसान आमी मागुया. न्हय कित्याक आमकां कसल्या वस्तूंची गरज आसा म्हणून, पूण जेजू आमचो देव, आमचो सोवंडार, आमचो रोजनार. तो आमकां कितें बरें पळय तें जाणा. होच भावार्थ वाडोय म्हूण ह्या दिसान आमी मागुया. Sorespora देवा, सुस्त्यार असणार आमी तुका दिन वाचता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो मुलो तुका दिता. तुवें दिला आनी मनशाच्या वावरान केला. तो आमकां जिविताचो मुलो जातलो. Sorespora देवा, सुस्त्यार असणार आमी तुका दिन वाचता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो तुका भेटयता. दाक वाडयन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला. तो आमकां मीठ पिवन जातलो. सरेस्परा देवाला मीठ मनान आनी पात्रांची दूख धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. तें तुका मानता तसलें जावं. म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका दूर काड सरेस्परा. सगळे म्हज्या पात्रांतलो म्हाका दूर. म्हज्या भावणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागता. आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपली बरी सुबेच्या देवाक सरेस्पोर मानीक घेवन सोर पदवेदार देवा आमच्या बापाक बागेवन तुमी गाचे विनोवणे आमची देणी आनी मागणी दयाळपणी मानून घे आनी क्रिस्त भावाट राखतात आनी परगडटात तांकां ह्या बलिदानाच्या बोलान उर्बेवून आनी गिरादीक पळोवन तुज्या पुता जेजूची नांवी सगळेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सरेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया. सरेस्परा पुडील बाबा सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सोर फाल्यां आनी सोर कांय आमी तुका दिन वाचून पावो.
व काही लगीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ सुगुणाच्या दांड्यान आणि पायल्यान उपजवून दर एका कालार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोलान सुकोवन करताय तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गवाय करताय तुजे सोडवणेचो फोड आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देवतांनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती घालता दोलवराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गींकां जोय जोय सर्वेस्पोराची नामी येता ताका जोय सर्गींकां जोय जोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशीन पोस्ट मरण सोंसुपेच्या आदी ताणें उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी हो तुमी समेस्त त्याग आनी त्याग ही म्हजी कूड तुमचे बसवत सोमुखीची तेच करीन जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान ती वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस्त घेयात आनी आदलें घेयात ही म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत हें बरयतलें हें म्हज्या विलासाक भारताचो पयलो गोड करगोटुया सुम्या जेजू तुजें मरण आमी समजता तुजें पुनर्जिवंतपण आमी परगोडटा तुजें येण्यान आमी अंतरता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सगळीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन तांणी तुजी सेवा करून आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोमणी बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका पृथ्वीमुखान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टापतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें पोरजवीत मुखामळ पळोवन फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माय सांगती तिचो पती भाग्यवन जुजे भाग्यवन तुमी भाग्यवन दोन दुतां आनी चड काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटली तांच्या संगाता तुजी महिमा गावन आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू काणी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सगोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्ल्या प्रार्थना वीर घेवन दिवया आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटलो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बदोस आनी आमकां तायणेन पडूंक दिनाका वायटांतले आमकां निवार सरस्पराक सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या संबंदाक
जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी गोरवां शांत करता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पात्रांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक लागून ती पोरगी आनी वयना तुजी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदान म्हणलें तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भारताचे दिश्टकार आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे मोगान एकामेकाक शांती दिली देवाचे शरीर संसाराचे पापकातले आमची कापण कर देवाचे शरीर संसाराचे पापकातले आमची कापण कर देवाचे शरीर संसाराचे पापकातले आमकां शांती दी व जेजू देवाची शेली संसाराचे पाप काडटाती शेलयेच्या जेवणान आपल्यान तूं आमी सगळीं सुबकली सुम्याक देवचे म्हाका पावना तूं तुज्या राज प्राण म्हाका बगायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत सासणाच्या जिविताक आमकां सांबाळून प्रार्थना ओ मोगाल बापा बागयोन तुमिंगाचे पोरसोलीत जिविता पासत तुका दिन वाचून ह्या सगळींच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला ह्या जेवणा वरवीं पवित्र सभेन तुजी खरी भक्ती वाडय तुज्या शिकवणी घेवन तुजें क्रिस्त जिवीत सुदारत देखीन तुजी मोग करून तुज्या मोगान आमी सदां जिवूंक पावूं क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सरेस्पोर तुमचे सोब्यान सून तुमचे सगळे सोर उर्बेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशिर्वाद घालून वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे